Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing great. आणि आज हांव तुमकां घेवन येयला सगळ्यांकूय इजी आनी सिंपल रेसिपी ती जावन आसा बिमलांचें लोणचें. आनी ताचे पयलीं हांव तुमकां रेसिपी स्टार्ट करचे पयलीं हांव तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा तुमी म्हाजें यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब केलो म्हणून आनी प्रिवियस व्हिडिओचे तुमी खूब व्ह्यूज दिले म्हणून. So guys who are new to my YouTube channel, please do like, share and subscribe to my YouTube channel. So आता आमी आमची रेसिपी स्टार्ट करूया. हिंगा आतां बिमला घेयला ती बरी वॉश केला 3 पावटी वॉश केला आनी आतां आमी कट करूया. तुमी पळोवंक शकता ती इल्लीशी हा चोर कांय ना. कट करता आसतना दोनूय टिप्स पयलीं कट करपाचे आनी बरे मोठे मोठे क्यूब्स कशे कट करपाचे आनी सगळीं बिमला अशीच कट करपाची. हिंगा सगळी बिमला कट केला आनी हिंगान घेयला 3 इंग्रेडियंट्स. ते जावन आसा 2 स्पून सासवां, 1 स्पून कोरू मेथी आनी इल्लोसो हिंग. आतां सगळें आमी ड्राय रोस्ट करपाचे ऑयल घालनासतना. हिंग आमी मागीर घालपाचो. हिंगा तें सगळें भाजून गेलेलें आसा. तितूनच आतां आमी तेल घालपाचें. हांवें म्हाज्या अदमासा प्रमाणे 3 स्पुनां कशें तेल घाललां. तुमकां जाय जाल्यार तुमी आनिकूय तेल घालपाक शकता तुमच्या क्वॉन्टिटी प्रमाणे. तेल घाल्लेकूच लो फ्लेमीचेर हीट करून दवरपाचें. इतक्या मेरेन आमी हेजो पिठो करपाचो. तुमी जारानूय मिक्स करूंक शकता तो पिठो करपाक शकता नाजाल्यार हितूनय. सो आतां हांव पिठो करता. आतां हांव त्या तेलान इल्लोसो हिंग घालता. तो हिंग आपशीत पिठो कसो जातलो आनी तुमी लो फ्लेमीचेर दवरपाची गॅस. आनी हिंगा पळोवंक शकता हांवें तो पिठो ऑलरेडी हें केलो. बरो बारीकसो केला हांवें, चड मोठो करूंक ना. आनी हिंगूय म्हाजो तेलान हें जावपाक लागलो, मेल्ट कसो जावपाक लागलो. आतां आमी बिमलांक मीठ घालया. तुमच्या टेस्टा प्रमाणे तुमी बिमलान मीठ घालपाचें तुमच्या बिमलांच्या क्वॉन्टिटी प्रमाणे. सो हांवें म्हाका जाय तितकें मीठ घाललां. आतां आमी तितून घालपाक जाता रेड चिली पावडर. हांवें 2 टेबल कशें रेड चिली पावडर घालला. तुमकां जाय जाल्यार तुमी आनिकूय घालपाचो. आनी हो आतां घालला तो केदो केल्लो तो पिठो. आतां आमी सगळें बरो मिक्स दिवया. आनी मिक्स दिता आसतना त्या गॅसीर आमी तेल दवरलां. ती फ्लेम बंद करपाची आनी थंड जालेकूच तें आमी पिकलांक घालपाचें. तुमी पळोवंक शकता हांव सगळें तेल घालता आनी तेल घाल्लेकूच ताका परत बरो मिक्स दिवपाचो. हितून आतां इल्लोसो तुमी टर्मरीक पावडर घालपाचो. तो ऑप्शनल, तुमकां जाय जाल्यार घालपाचो नाजाल्यार घालना जाल्यारूय चलता. आनी हिंगा तुमकां जाय जाल्यार मिठूय एड करपाक शकता, रेड चिली पावडर एड करपाक शकता. सो फायनली आमचे बिमलांचें लोणचें रेडी आसा. जरूर रेसिपी तुमी ट्राय करा. इजी आसा आनी सिंपल आसा. इफ तुमकां म्हजो व्लॉग लायक जालो जाल्यार लायक करा, शेअर करा एंड डोंट फॉरगेट टू सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल. सी यू ऑल सून इन माय नेक्स्ट व्लॉग.